गिताचो अंक A23, page 11, A23. Witamci soba, oči deva mondi, deva rotangeli, ikut moga famil, amci mona sontosta, amci karzamur kota, amci tono ulasta, soy sorvespora. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्यांचे नावी. Amen. आमच्या सुमिया जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. बाबा बुडांदो, बाग्योंत लोरेसाचे कोपेलांत आमी एकठांय जाल्लीं आसा. बाग्योंत लोरेस ह्या कोपेलाचो आस्कारी. बाग्योंत लोरेसाची परब ह्या म्हयन्याचे 10 तारखेर आनी हे परबेक आयज तावन आमी 9 दिसांची तयारी करता. बाग्योंत लोरेस तिसऱ्या शेंकड्यांतलो, पूण आयज पासून आमकां वेगवेगळ्या भासांनी नमुणो जाता, देख जाता. आयच्या दिसाक विशय म्हळ्यार ओनीत पयसावन स्वताचे गोबाय जावया. आयज पवित्र सभा बाग्योंत आफोंस द लिगोरी हाची परब करता, हाचो उगडास करता. जाणें जेजू सोडवणदाराचे नांवान एक खेरीत पाद्रींची संस्था सुरू केली आनी आयज पासून आख्ख्या संवसाराक देवाचें उतर परगटूंक आनीक एके भाशेन नीत सांबाळूंक, स्वतान चलूंक, क्रिस्ताचे वाटेन सगळ्यांक हाडूंक वावुरतात. हे संस्थे पासत आमी मागुया आनी आयचो विशय मनान धरून हे शेगूण आमी आपणावंक त्याच बाग्योंत लोरेसाक फुडो घालून आदार आनी कृपा आमकां जोण एकल्याक मागुया. आनी साबार पावटी आमी आमच्या जिवितांत ओनितीचे गुलाम जाल्यां देखून, फटिंगपणाची गुलाम जाल्यां देखून, आनी तातूंतल्यान घडये बरें करूंक आमी फाटीं उरलीं. असल्या आनी हेर सगल्या आमच्या चुकी पासत दुनिया देवाचें बोगसोणें मागून सांगाता म्हणुया. हांव पातकी सर्व पदवीदार देवाक आनी तुमकां बाबा म्हणून म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून, तोंडान उच्चारून, वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत भाग्यवान सदांच सांकवार मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बुडांदू म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. Amen. प्रार्थुया. ओगेपणान आमी जें कितें दुनिया देवा लागीं मागूंक सोदता तें आमच्या मनांत धाडुया. फिरीत भाशेन
Zita Osório Saldanha आणि गोराबियाच्या इंतेसां पासत मागुया. तशेंच आयच्या मिसाची मांडावळ करतल्या तोंटे ह्या वाड्यांतल्या आमच्या बाबा भयणां पासत दोरेक गोरेबे पासत मागुया. तशेंच हे पिडेंतली आमकां निवार म्हूण हे पिडेचेर झुजतल्यांक काळजीदारपण फावो कर म्हूण आनी बेगीनूच आमकां एक गुणादीक वखद फावो जावंक मागुया. सर्वेस्परा काळा काळाच्या गरजां प्रमाणे मनशांक बाबार्थाचे आनी मोगाचे जिणेची देख दिवंक पवित्र सभेंत नवे नवे वीर तूं उपजयताय. तुज्या धर्मोद्योक्षा भागिवंत आल्फोन्साच्या पावलांनी चलून समेस्त मनशांचे सोडवणे खातीर उर्बेन वावरूंक आनी स्वर्गराज्यांत ताका मेळ्ळां तें इनाम जोडूंक आमकां फावो कर. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेता आनी राजवट चलयता सस्तांच्या सस्तांक. आमेन. जेरमयास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. याज्ञिकांनी आनी प्रवाद्यांनी सोरदारांक आनी आखे पोरजेक म्हणलें, ह्या मनशाचेर मरणाचें फर्मोण पडूंक जाय, कित्याक ह्या शारा विरुद्ध ताणें बाकीत केलां. तुमच्याच कानांनी तुमी आयकलां. तरी पूण जेरमियासान पोरजेक असो जाबाब दिलो, ह्या मंदिरा विरुद्ध आनी ह्या शारा विरुद्ध बाकीत करूंक सर्वेस्परानूच म्हाका धाडला. म्हणटच आतां तुमी तुमची चाल आनी कोतुबां नीट करात आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतर आयकात. आनी तुमचेर आड नोश्ट आपूण धाडटलो म्हूण सांगलोलें तें तो धाडचो ना. हांव तर तुमच्या हातांत पडलांच. तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात. पूण एक मात मोतीन दवरात. तुमी म्हाका जिवेशी मारशात जाल्यार निरपराधी रोगोत तुमकांच ह्या शाराक आनी ताच्या नागरिकांक भुजतलें. कित्याक हीं सगळीं उतरां तुमच्या कानार पडचीं म्हूण ती सांगूंक सर्वेस्परान खरेंच म्हाका तुमचेशी धाडलां. तेन्ना सोरदारांनी आनी पोरजेन याज्ञिकांक आनी प्रवाद्यांक म्हणलें, ह्या मनशाक मरण फावो न्हय. सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवान तो आमचे लागीं उलयला. आयकेम शाफानाचो पूत जेरमियासाक राखतालो, देखून ताणें ताका जिवेशी मारूंक पोरजेचे आदीन करूंक ना. देवाचें उतोरें. देवाचे वड उपकार. ह्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावं दी. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. आनी एकदां म्हणया, तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. चिखलांत रोंबलोल्याक हात दिवन उबार. म्हज्या दुस्मानाच्या हातांतलो म्हाका वाटाय. दोर्याच्या लोटांतलो म्हाका निवार. लारांनी म्हाका ओडून व्हरूंक सोडूं नाका. सोमदिरान म्हाका गिरासूंक दिवं नाका. पाताळान म्हाका गिलूंक निर्मू नाका. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हांव देवा गायल्लो दोलदिरो. म्हजी सोडवण कर. म्हाका उबार. गायन करून देवाचें नांव वयर काडटलो. दिनवासनेचें गितांनी ताका वाखाणटलो. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. हें पळोवन कालते मनीस सोंतोस्तले. देवाक सोदतल्यांची काळजां आनंदान जियेतलीं. कित्याक सर्वेस्पोर आयकोता दुर्बळ्यांची मागणी. सांकल्यांनी आसलोल्या आपल्या चाकरांक तो विसरोना. जबाब. तुज्या व्हडा मोगान म्हाका आयक देवा. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया.
sporak, zuj, zuj, sorves sporak, sorves sporak, zuj, zuj. Sorves sporak, zuj, zuj, sorves sporak, sorves sporak, zuj, zuj. निती खातीर जी कोण सोंसतात ती कोरेंच बागी, सोर्गेचें राज कोरेंच तांचें. Sorves sporak, zuj, zuj, sorves sporak, sorves sporak, zuj, zuj. Sorves sporak, zuj, zuj, sorves sporak, sorves sporak, zuj, zuj. Sorves por तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. माथेवा प्रमाणे येशू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. महिमा तुका सोम्या. येशूची किर्ती उपराचा हेरोदीच्या कानार पडली आनी ताणें आपल्या राजवाड्यांतल्या मनशांक म्हळें, हो तोच स्नानदातार जुवांव मेलेल्यांतलो जिवंत जाला देखून विजमिता हो चोरयांक करची पदवी ताचे सोबे हुशार आसा. हेरोदियस म्हणलोले आपल्या बाबा फिलिपाचे बायलेक लागून हेरोदिनूच स्नानदातार जुवांवांक धरून बांदलोलो आनी बोणकुणींत घाल्लो. कारण जुवांव ताका म्हणटालो, तुज्या बाबाचे बायलेक घेवन आसाय तें तुजें कर्तूब सारकें न्हय. ताका तो जिवेशी मारूंक सोदतालो, पूण लोकांक भियेतालो, कित्याक लोक ताका प्रवादी म्हूण मानतालो. उपरांत हेरोदीच्या जल्माच्या दिसा हेरोदियसाची धूव सगळ्या मुखार येवन नाचली आनी हेरोद इतलो खोशी जालो की आपणा कडेन ती मागता तितलेंय तिका दितलो म्हूण सोपूत घेवन ताणें भासायलें. आवयन तिका शिकयलोले प्रमाणे तिणें मागलें, स्नानदातार जुवांवाची तकली एका ताटार घालून म्हाका हांगासर हाडून दी. राजा दुखाबरीत जालो, पूण सोपुताक लागून आनी पंक्तीक बसलोल्यांचे भिळेक पडोन ताणें ती तिका दिवंक लायली आनी मनीस धाडून बोणकुणींत जुवांवाचें शीस कापलें. ताची तकली एका ताटांत घालून हाडली आनी चेडवाक दिली आनी ताणें ती आपले आवयशी व्हेली. जुवांवाचें शीस आयलें आनी तांणी ताची कूड व्हरून निकिपिली आनी वचून जेजूक ही खबर दिली. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान ये. वाखाणी तुका क्रिस्ता. प्रितीच्या बाबा मुणांदो, मातेवाच्या शुभ वर्तमानांत जेजूचो दोंगरावेलो सेरमांव आमकां वाचूंक मेळटा. जंय भाग्यवंत मातेवान जेजून दिलोल्यो सोंप्यो ल्हान आनीक म्हत्वाच्यो शिकोवण्यो गुंतून गुंतून 5वो, 6वो, 7वो हावेसवर बांदून हाडला. ल्हान ल्हान शिकोवण्यो आसात, पूण तातूंतली एक 5व्या हावेसवरांत आमकां मेळटा ती जंय जेजू म्हणटा, तुमचें उलोवप वय जाल्यार वय जावं दी, ना जाल्यार ना जावं दी. हेर सगळें वायटोव्या कडसून येता. वय जाल्यार वय म्हणजे वय म्हणूंक जाय तुवें, ना म्हणिनाका, आनी ना जाल्यार ना, ना म्हणूंक जाय तुवें, वय म्हणिनाका. स्वताचो मनीस जा ही जेजूची शिकवण आपल्या शिसांक. बाबा पोटांदो, आयचो विशय ह्या आमचे तयारीच्या पयल्या दिसाक स्वताचे गोबाय जावूंक आनी एक वाटूय आमकां दाखयता. उनीत सांबाळूंक, उनीत पयसावूंक आनी नितीन चलूंक आमकां गरजेचें म्हूण शिकयता. बाबा पोटांदो, आमकां आदल्या कोरारांत उनितीन चल्लोले मनीस साबार मेळटात. कायन मेळटा, आबेलाचो भाव, जो उनीत आदारता आनी आपल्या बाबाक जिवेशींच मारून उडयता. आमकां दावीद राजा मेळटा, उरियासा सोबे उनीत आदारता आनी तो मोरोसो करता.
आनी हे भाशेन आनीक जायते जाण आसात. आयचें पयलें वाचप जेरेमियासाची खबर आमकां सांगता. जेरेमियासाक सर्वेस्परान आपले पोरचे सभेन धाडलेलो. ताका शिडकावंक तांच्या वायट कर्तुबांतली भायर सरूंक. आनी हे तो करतना ताणें सांगलें, तुमी जरी तर तुमचें जिवीत बदलिनात, तुमचे खोट्यो चाली सोडून दिनात, तुमचें देव मंदीर कोसळून पडटलें, तुमचे शार फातरान फातर ताचें निसणटण जातलें, हें आयकूंक हे इस्रायल पुरुशेक बरें लागलें ना. आनी ह्या पासत ताका जिवेशी मारूंक ते प्रयत्न करतात. जेरेमियास सांगता तांकां त्या वेळार, तुमकां बरें आनी नीट दिसता तें म्हाका करात. म्हाका मारूंक सोदतात, मारात, पूण नीट पळयात, स्वताची मनशां पळयात. आनीक हें आयकल्या उपरांत की आयचें पयलें वाचप सोंपतना ही पोरसां जेरेमियास देवाच्या नांवान उलयला म्हूण ओळखून घेता आनी ही आपली मांडणी पयस दवरता ताका जिवेशी मारपाची. आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आमकां जुआंव बातिस्ता विशीं ओनीत हेरोद पातशाही आदारता ती पळयता. ओनीत करून ह्या स्वताच्या मनशाक ताणें बडकणींत घातलो आनी आतां फुडें तो वेता आनीक ओनीत आदारता आनीक ताका जिवेशी मारून उडयता. बाबा बुड्यांदो, आयज हो विशय आमकां आमच्या जिविताचे चालीचेर नदर मारूंक आपयता. आयज आमच्या समाजांत निती पासत वावुरतले जायते मनीस आसात, शाबासकी ताका. निती पासत सोंसतात ते सुभागी. आयज आमी उद्गारांत ही उतरां आयकल्यांत. पूण ओनीत करतात तांचें कितें जातलें काय, आनी कोण भाशेन ओनीत जालोली आमी पळयता काय. वेगवेगळ्या मोडांचेर आयज आमी ओनीत पळयता. सुरू करुया कुटुंबांतूच. घोव आनी बायले मदें ओनीत चलता. फावो तितलो मान ना, फावो तितलो मोग ना, विस्वाशीपण ना, ओनीतीचें जिवीत चलता. आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक फावो तो वेळ दिनात, फावो ती देखूय ना, नमुनो म्हणलेलो नात. आनी हे भाशेन भुरग्यांची वाडूच वांकडी तिंकडी जाता. कोण गुन्यांवकार? आवय बापूय. भुरगीं आवय बापायक फावो तो मान दिनात, आपल्या आवय बापायक समजून घेनात. क्रिस्ती तत्वां आमकां शिकयतली, आवय बापायक मान दी, पूण हो उणें उणें जायत गेल्लो आमी पळयता. आपल्या आवय बापायक मान दिना, तो आपल्या आवय बापाय सोबे ओनीत आदारता. आमच्या घरांनी जाणटीं आसात. जायते फावटी ह्या जाणट्यांक फावो तें जेवण ना, फावो ती न्हेसोण ना, फावो तो वेळ ना, फावो ती वखदां नात. घरांत वेगवेगळ्या भासांत भाव भावाक चोदता, भाव भावाचें नांव इबाळ करता, कोण कोणाचेर घाराणी घालता, कोण दुसऱ्याची कागदां घेवन आपली करता. आयज एक चाल कशी जावन गेल्या. ह्या दिसांनी आमच्या भुरग्यांचो निकाळ आयला. कोण घडये इन्फ्लुअन्स वापरतलो आनीक आपल्या भुरग्याक थंयसर एक सीट मेळोवचें करतलो. दुसऱ्या सोबे जाका खरेंच फावो आसले त्या भुरग्याक घडये तो सीट मेळचो ना. हे भाशेन वेगवेगळ्या मोडांचेर ओनीत चलता. पर्यावरणाचेर नदर मारुया. कोण घडये फोजण्यां लायता, फोगेटी लायता, झाडां कातोत्ता, दोंगर कातोत्ता. ओनीत आदारता पर्यावरणाचेर. आनी हे भाशेन ओनीत आदारप म्हणजे देवाचेरूच ओनीत आदारप. आनी हातूंतल्यान फोटींगपणांक वेंग मारप, फोटींगपणान आपलें पावल मारप, सोत खाडोकान घालप, लिपोवन दवरप, उजवाडाक ना येवप आनी काडोकांतूच जियोप. आपणाकूच न्हय, कुटुंबाक वायट, समाजाक वायट, सगल्याक वायट. आयज विशय आमकां ओनीत पयस जावंक आपयता. देवा लागीं आमकां जाणवाय मागुया. नितीन चलूं. वय तुंय वय, ना तुंय ना. आनी ह्या वरवीं स्वतांतल्यान देवाक एकवटूंक आनीक जाता तें बरेंपण आमी शिंपडावंक वावरूंक अशें आसा.
ह्या आयकोल्ल्या देवाच्या उतराच्याच उजवाडान आतां थोड्योश्यो आमच्यो गरजो दोनया देवा मुखार बाबार्थान आनीक विस्वासान दवरुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी सरकारी वडिलांनी समाजान जातले अनितीचेर निशेध मारूंक आनी स्वताक गोवाय दिवंक बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आमी सोमेस्तांनी आमचे समुदायांत गांवांत आनी सोरभोंवती घडटल्या वायटांचेर आड झुजूंक आनी जेजूचें बरेपण शिपडावंक आमकां कृपा दी म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. आयच्या नोवेनाची मांडावळ करतल्या टोंटे वाड्याच्या दर एका कुटुंबांचेर आशिर्वाद घाल म्हूण बापा लागीं मागुया. दयाळ बापा, दयाळ बापा, आमचे मागणे आयकून घे बापा. भोव दयाळ बापा, ह्या उचारलेल्या मागण्या बरोबर आमच्या काळजांतले आनीक मनांतले आवडे उचके तुजे मुखार आमी दवरता. जें कितें बरें तें तूं आमकां फावो कर आनी आमकां सदांच तुज्याच मोगान राख आनी सांबाळ. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. गिताचो अंक C16, पेज 35. C16. Paco, जसो पोरमो घुमघुमी चोटा स्वर्गा हेच पोरी आमची दाना ईश्वर तुझे मुखार परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी पेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी पेटोची. बाबा बुडांदूय आमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्याच्या मनान आनी मोहिमेन आमच्या आमच्या पवित्र देवाक सर्वेस्पर मानून घेवं. भोव खोनवाड्या बापा, जेजूच्या कुडी रोगताचें बलिदान भेटयताना भाग्यवंत आल्फोन्स आपणाचीच तुका भेटवणी कोत्तालो. तशेंच आमी तुका मानता तसली तुज्या मोगाची बोली जावच्याक तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून आमच्या काळजांनी तुज्या मोगाचो उजो पेटय आनी आमकां पवित्र कर. हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासूया. वयवशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणांच्या देवा, सर्व काडी आनी सर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवंत लोरेस तुज्या भक्ताच्या मनांक जे परबेक आमी तयार जातना ताचें पुण्यावोन जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकोवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या दरम्यान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भक्तां संगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती म्हणटा. पवित्र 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 दोंगरांचो सर्वेस्पर तूं. स्वर्ग आनी संसार भरल्यात तुज्या वैभवान. उत्सर्गी तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नामी येता ताका जय. उत्सर्गी तुका जय जय.
बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोंसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पंची. तेच परी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कोराराचें हें रगत. पातकांचें बोगसोने मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. Bawartaco gut purgotuja. तुझ्या कुसा आणि पुनर्जीवन पणावरवी तुवें आमकां सोडयली सोम्या. संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडपणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलाय देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सोबेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भागिवंत बापा, फिलीप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बराबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान ते आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजें परजोडीत मुखामळ पळयोवंक फावो कर. आम्हा सोमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारये देवाची माय सांगाती, तिच्या पोती बागियोन झुजे, बागियोन धर्मदुता, बागियोन लॉरेन्स आनी सोर खाडी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत सर्व पदवेदार बापा, सर्व दोनांनी वैभव तुका सासनांच्या सासना. आमेन. नितीक भूक येतात आनी तान येतात ती सुभागी, ती दादोशी जातोली. ही जेजूची उतरां आमकां नीत आदारून अनीत पयसावन स्वताची गोवाय जावंक जेजूच्या उतरांनी बापाचो आदार आनी कृपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलोल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून हे जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणाऱ्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्यांक आमी बरवशान नोतरेकता तर आमकां तुजे उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय
आनी सर्व आखांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, मोशी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ, जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनांच्या सासनांक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक जेजूची शांती दियात. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमची काकूट कोर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काडलेले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचें पातोक काडटा ती. हो तो जेजू जो आपल्या जिवितांत सदांच नितीन चल्लो, सोत उलयत गेलो. ह्या जेजूची देख घेतात आनी ह्या वेळार ताका उंड्या रुपान सोऱ्या रुपान शेवतात आनी ताची गोवाय जातात ती कोरेंत सुभागी. सोम्या तुजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. मोगळा जेजू, तूं भोव पवित्र संस्कारांत आजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानता. सगळ्या वस्तूंवन हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या ओतम्यांत घेवंक आशेतां. हे घडयेक हांव तुका संस्कारांत घेवंक शकना म्हणटोच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या कारसांत ये. तूं म्हज्या कारसांत आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयतां आनी आख्खोच तुका एकवटता. तुजे कडसून केदींच वेगळो जावंक म्हाका दिवं नाका. आमेन. प्रार्थया. बोमोगाळ बापा, तुवें भाग्यवंत आल्फोन्साक ह्या व्हडत्या गुटांचो विस्वाशी मुणयारी करून जाणवायेन आनी उर्बेन बोल्लोय. ही तुजी उंचा मोलाची देणी दिसान दीस घेवन तांचो चड आनी चड फायदो जोडूंक आनी सासणाच्या सासणांक तुका वाखाणूंक आमकां फावो कर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्व पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमा सोमेस्तांचेर आनी आख्ख्या संवसाराचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मनशामध्ये व्हरतो तूं शेगुणांनी फाकी तूं. पृथ्वीर देवा पोरजेचो जेजू सारको गोळी तूं. कालत्या मोगान दोर दिसा सेवा केली पोरजेची. चालूय उतरान आनी जिणेन गुरू यादनीक आनी बोली हिंडाक राखूंक जेजूच्या पृथ्वीर बरो
कोश्टलोय तसो स्वर्गार सोदाकाल आमची राखवण कोतलोय आमची काळजां उबारून तुका भोगतावा कांटा पवित्र आत्म्या संगती पापा पुता गतीन वास्तव Bhagavant Lores आमचे पासत विनोती कोर क्रिस्ताचे बसाणी आमकां फावो जावच्या प्रार्थुया बापा तुझ्या मोगाच्या उज्यान पेटोवन भाग्यवंत लोरेस दुर्बोड्यांचे सेवेंत विस्वाशी राबून आनी रोग साक्षांचे कोश्ट मरण सोंसून मोहिमेवंत जावंक पावलो ताच्या मोगा सारको दुर्बोड्यांचो मोग आमच्या काळजांनी वाडोय आनी ताच्या पावलांनी चलूंक आमकां बळ दी त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं देवाचो आदार आसूं सदां काळ आमचे थाय Martir Sant Lorenz Burgis Puri Sant Keloy Tuka Roma Shara Pran Karloy Tuzo Bota कोकण्याची पोरजा रोमाशारा प्राण काढलोय तुझो